पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. हो दीस आयसो आज आमी आरंभ करया देवाचे उतर उसारून. दैविक सकत देवाचे, दैविक पदवी देवाची, दैविक बोळ देवाचे उतर उसारत असताना आमी अनुभव करया. जोब चॅप्टर 42 वर्स 2, आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3, साम चॅप्टर 121. 3 पोटी उतराची उसारणी कर आमी सांगता म्हणया. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची बूड करतलो आणि लोकडाचे आडबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्वर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्रेक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदां काळ. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची बूड करतलो आणि लोकडाचे आडबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्रेक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदां काळ. तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची बूड करतलो आणि लोकडाचे आडबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्वर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो
इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तो वळखतले पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता कैताव येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदानात ना इस्रायलाचो राखणो निदानात जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा देसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ या सकाळीच्या वेळा जण एकली दोन्ही हात आम्ही उक्ते दवरया त्या पवित्र आत्म्याच्या भक्ती खातीर आम्ही मागया हे पवित्र आत्म्या आज तू आमकां जाय आज ये आमचे थंय आज आमचे थंय बिडार कर म्हणून या गायनात जण एकली आम्ही भाग घेऊन म्हणया पवित्र आत्म्या जाय आमकां ये मोगाळ आत्म्या मागता ये तुझ्या बोळान आनी शक्ती ये तुझ्या शांती मोगा ये पवित्र आत्म्या जाय आमकां ये मोगाळ आत्म्या मागता ये तुझ्या बोळान आनी शक्ती ये तुझ्या शांती मोगा ये पवित्र आत्म्या जाय आमकां ये मोगाळ आत्म्या मागता ये तुझ्या बोळान आनी शक्ती ये तुझ्या शांती मोगा हालेलू हालेलुया पवित्र आत्म्या तू आमकां बर तुज्या कृपेन आमकां बर तुज्या बळान आमकां बर आमकां तुजें बळ दी तुज्या सत्तेन आमकां बर तुजी देणी आमचे धाड तुज्या देण्यांनी आमी जेजूची साक्षीदार आमकां पवित्र आत्म्या आमकां सगळी आमच्या कुडींत तूं ये आमच्या काळजान तूं ये आमच्या मोतीन तूं ये आमकां बापा सरशी वसोंक कुमक कर जेजू आनी आमी तर एक जावंक तूं आमकां घटाय दी तूं आमचे थंय सदांच राव आमचे थंय वस्ती कर आमकां बळ दी आमकां घटाय कर आमची मोत उजवाडाय आमच्या कुडीक आमच्या काळजाक आमच्या मोतीक तूं उजवाड बर तुज्या मजतीन आमकां एकामेकाचो मोग करून शिकय जेजू थंय आमकां पावय सायबिणीचो आनी जेजूचो मोग करूंक आमकां शिकय तूं आमचे थंय आसतना आमकां कसलीच भिरांत ना पवित्र आत्म्या तूं आमचे थंय दीस आनी रात राव आमचे थंय वस्ती कर आमकां शाणेपणांनी बोल आमकां बुदवंतगाय दी एकामेकाचो मोग करून शिकय पवित्र आत्म्या आमकां जेजू थंय पावय बापाच्या घरांत वस्ती करूंक आमकां फावो कर पवित्र आत्मा तूं आसतना आमकां कसलीच भिरांत ना आमच्या काळजांनी ये आमच्या कुडींत ये आमची मोत उजवाडाय
तुझ्या देण्याने आमकां भर, तुझ्या देण्याने स्वता परगट करूंक आमकां कृपा दी. पवित्र आत्म्या, तू आमचे सैय असताना आमकां दुस्मनाची भिरांत ना, कोणाचीच भिरांत ना. पवित्र आत्म्या, देवाचो मोग करूंक आमकां भाग्यवंत कर. तू आमचे थंय सदांय वस्त कर. तू आमचे थंय असताना आमकां कसलीच भिरांत ना. जेजूचो मोग करूंक आमकां शिकय. सायबीणी सांगाता जेजूचो मोग करूंक, बापा सांगाता जियोंक आमकां कृपा दी. पवित्र आत्म्या, तू आमच्या सांगाता असताना आमी कितें करूंक शकता देखून आमच्या सांगाता सदांच राव. दीस आनी रात कळनासतना आमच्या सांगाता राव. जेजू सांगाता, बापा सांगाता, तुझ्या सांगाता आमी वस्ती करताना आमी सदांच कृपे बरी जाता. आमेन. क्रिस्ता दई मोगाच्यानो, एक बोटी दोग शेजाऱ्यांनी दोन एकच लेकाची झाडां लायली. दोगांनी एकच लेकाचें सारें घालें, पूण एकल्यान इल्लेशें उदक घालूंक सुरू केलें सदांय, आनी एकल्यान सदांय चड उदक घालूंक सुरू केलें. अशें जाताना थोडे तेंपा उपरांत तें चड उदक घाल्ल्याचें झाड एकदम बरें पालेलें, व्हड जालें. 5 वर्सां उपरांत तें चड उदक घाल्ल्याचें झाड इतलें व्हड जालें की पाल्यांत तें सगळे तांची जागो भरलो. पूण ह्या इल्लेशें उदक घाल्ल्याचें झाड व्हड जालें, पूण तितलें एक पांट्यानी येवनात. 5 वर्सां उपरांत वारें वदळ येताना तें मस्त पांटें जाल्लें, बरें पालेल्लो रूख तो पाळां समेत परतलो. पूण हें दुसरो रूख परतवना. कित्याक तें चड उदक घाल्लें झाड ताचें पाळां सकयल वचनात, आनी उणें उदक घाल्लें झाड रूख ताच्या उदका खातीर पाळ सकयल गेल्लें, देखून तें वाऱ्या वदळाक परतवना. जुवांव अध्याय 15 ओळ 5. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5. वय हांव दाखोळ तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी हांव ताचे थंय रावता तो येतेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. वय मोगाच्यानो, जेजू आमचे थंय ना जाल्यार एक फळ दिवंक आमी शकना. कित्याक तोच जावन आसा जीव. तो आमच्या सांगात आसल्यार आमी फळ दिवंक शकता. निर्गमन अध्याय 30 आनी 2 ओळ 26. एक्सोडस चॅप्टर 32 वर्स 26. मोयजे शिबिराच्या दारागडे उबे रावन म्हणालो, जो कोण सरस्परेच्या पक्षान आसा तो म्हजेशी येवन दी. लेवीचे सक्कडी पूत सांगाता ताच्या घर्शेन गेले. जोशुआ अध्याय 24 ओळ 15. जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15. तुम्ही सरस्पराची सेवा करिनात जाल्यार आज कोणाची सेवा करतात ते निर्धार करा. तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयच्या पलतडी केल्ल्या देवाची सेवा करतात की या आताच्या राज्याच्या अमोरिताच्या देवाची सेवा करतात. पूण हांव आनी म्हजें घराणें सरस्परा देवाची सेवा करता. कीर्तन 118 ओळ 6. Psalm 118 verse 6. सरस्पर म्हज्या पक्षान आसतना म्हाका कसलीच भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकत. वय मोगाच्यानो, देव आमच्या सांगत आसतना
कोणाच्यानी कितेंच करूंक जायना. जशें जेजू थंय आमी आसा जाल्यार आनी जेजू आमचे थंय आसा जाल्यार कशें आमी येतेच फळ दिता आनी ताच्या बागार ताच्या विणे आमकां कितेंय करूंक शकना. तशेंच मोगाच्यान आमी अस्कत वयी आमच्यो कितेंय करूंक जायना. पूण देवाची गरज आमकां आसा. आमी एक क्षणभर आमकां जिवंक जायना जर देव आमचे थंय ना वस्ती करना जाल्यार. देखून मोगाच्यान केदळाय आमी कितेंय करता जाल्यार तें आमचें म्हूण सांगचें न्ही. आमकां जायते बटेन जैत मेळटा तें आमचें लागून न्ही. ताचे होगळाप आमी देवाक दिवंक जाय. देवाक आमी तें ताचो जैत व्हरलें तें ताचे जावन आयलें म्हळ्यार तें खरें. कित्याक आमचें जावन आमी कितेंच करूंक शकना. पूण देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार देवाची मांडवळ कितें आसा तें आमी कळटालें आनी आमी येतेच तरान फळ दिताले. सगळ्या पवित्र सभेक आमी एक खाल जावन बरें आमगे फळ दिलें जाल्यार सगळ्यांक ताचो फायदो उरतलो. आमेन. मोगाळा जेजू, तूं आमचे थंय आसाय जाल्यार आमी कितेंय करूंक शकता. कित्याक तूं ना जाल्यार आमी कितेंच करूंक शकना. जशें तुवें सांगलां तूं आसाय दाखोळ आमी फांटे. आमी जावन आसा जिवे फांटे. जिवे फांट्यांत फळां येतात पूण तीं फळां आमचे लागून न्ही. तूं आमचे थंय आसा देखून तीं फळां येतात. देखून आमकां सदांच तुजे थंय रावूंक आमकां कृपा दी. तुजे तावन वेगळासर जावंक आमकां सोडी नाका. सदांच आमी तुजे तावन पयस गेल्या जाल्यार परत्यान फाटी येवंक आमकां कृपा दी. मोगाळी माये, तूं आमच्या सांगात आसा जाल्यार जेजू आमच्या सांगात आसा जाल्यार आमी कितेंय करूंक शकता. पवित्र सभा वाडयचे जाल्यार एक बऱ्यान गटान उरयचे जाल्यार जेजू थंय आसा देखून आमी उरल्या. नाजाल्यार दुस्मान आमकां येवन आमचे पुरा पाड करता आसलो. पूण जेजू आसतना कोणाच्यानी आमकां कितेंय करूंक जायना. आमची फळां कोणाच्यो पाड करूंक जायनात. दुस्मान आमच्या लागीं येवंक शकना. देखून मोगाळा जेजू आमच्या सांगाता सदांय तूं राव. सदांय आमच्या थंय वस्ती कर आनी तुजे थंय आमकां वस्ती करूंक कृपा दी म्हूण मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां आदार दिल्ल्या डिकन फेड्रिक कोरिया आमी काळजा तावन देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या भलायकी पासत आनी मिसांव कामा खातीर आमी मागता. म्हज्या मोगाचनो आज प्रत्येक तरान आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. विशेष रितीन ब्रेस्तराचे मागणे जमत सकाळी प्रत्येक तरान संजेर 7 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन आसतले. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर 4 ते 6 साक्रमेंट भायर विनवणे खातीर दवरतले. 6:30 ते 7 वरां मीस आनी प्रत्येक तरान 7 ते 9:15 मुशेर विशेष आराधन. फादर सेबॅस्टियन आनी टीम हजर आसतले. जण एकली भाव भयणी ह्या मागण्यान भाग घेवया. सोम्याची सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्समेंट्स केल्ल्या प्रमाणे 22 मे सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर संजेर 4 ते 9 वरां पर्यंत विशेष पेंतेकोस्ताचे रितीरेक तयार जावन एका दिसाचे विशेष रितीर आसा. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी पंगड तशेंच इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान. तशेंच 23 मे सोनवाराच्या दिसा सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आत्तूर कारकळा हांगासर विशेष नाईट विजिल आसतले. राती 9 वरां तावन 24 मॉर्निंग सकाळी 6 वरां पर्यंत. जण एकली भाव भयणी ह्या नाईट विजिलांत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो 24 मे आयताराच्या दिसा सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड मुंबई हांगासर विशेष कोंकणी रॅली आसा केला. वेळ जावन आसा संजेर 5 वरां तावन 8:30 वरां पर्यंत. जण एकली भाव भयणी ह्या कोंकणी रॅलींत आमी भाग घेवया. कित्याक अंतू पवित्र मिसाचे बलिदान, अर्कवाकाणी, शिकोण, पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन आनी स्पेशल अनॉइंटिंग प्रेयर आसतले. जण एकली भाव भयणी
या विशेष मांडोळेन भाग्य घेवया. सोम्याची दैविक सकत आणि कृपा अनुभव करया. आमेन. चार टेस्टमनी परत आम्ही या वेळा ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका कठीण तकली फडाफड आसली आनी कितले वखद केल्यारी ती तकली फडाफड तिका बरी जायनातली. एका दिसा तिका मध्यानेर कठीण दूख आयली आनी ती दाखतेऱ्या लागीं गेल्ले तवळ दाखतेऱ्यान म्हळें MRI काडीचे आनी ही दूख तुका कशी येता म्हणून फायंड आउट करीचे पडटले म्हणून सांगले. आनी त्या वेळार तिने डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन अध्याय 6 वाक्य 4, कीर्तन अध्याय 54 वाक्य 4, कीर्तन 18 वाक्य 6 हे देवाचे उतार ती खाळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान दनपाराच्या आराधना वेळार ती तिच्या बऱ्या भलायके खातीर मागून आसली आनी आतां तिका फावो ती चिकित्सा मेळ्ळ्या आनी ती आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. देवाच्या उतराच्या बळान तिची तकली फडाफड नपैस जाल्या म्हणून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगलाप तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. कॅरल रेबेलो म्हणली भयण जर्मनीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिने कितलें काम सोदल्यारी तिका एक बरें काम खंयसरी मेळनातलें. त्या वेळार तिने दनपाराचे आराधनान सुखानासतना भाग घेवंक सुरू केलें आनी तिची आवय एक भक्तिवंत स्त्री. एका दिसाची दनपाराचे मागणे ती सुकयनातली. दोगांयनी मेळून त्या आराधनांत ह्या प्रत्येक देसावा खातीर ती दिंबेर पडून मागून आसली आनी डिवायन मर्सी पंगडा तावन तांकां मेळिल्लें देवाचें उतार कीर्तन अध्याय 9 वाक्य 9, कीर्तन अध्याय 18 वाक्य 2, कीर्तन अध्याय 46 वाक्य 1 हे देवाचें उतार ती खाळनासतना उसार नासली आनी ती म्हणटा ह्या देवाच्या उतरान तिका बळ तशेंच एका तराचे कम्फर्ट मेळटले आनी देवान तिका बऱ्यांतले बरें काम बेगीनच्या बेगी फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच देवाच्या उतरांत बळ आनी सकत आसा आनी त्या देवाच्या उतरा वरवीं ती आज संतोषान तिच्या कामाच्या थळार बरें काम करनासा म्हणून परत एक फावटी काळजाच्या गुंडायेतावन देवाक ती अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळतावन एकली भयण आपल्या नातीची रेनिशाची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या नातीक UKंत बरें काम मेळोवंक तिने डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर इसाया अध्याय 45 वाक्य 2-3, कीर्तन अध्याय 46 वाक्य 1, फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6, जरमाया अध्याय 13 वाक्य 17 हे देवाचे उतार ती खाळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती कुटुंबा समेत हे देवाचे उतार खाळनासतना उसार नासली आनी आराधनांत तिच्या नाती खातीर ती मागून आसली आनी तिच्या नातीक UKंत बऱ्यांतले बरें काम देवान फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगलाप तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. रॉयस्टन डायस म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. ताच्या सेकंड PUCच्या एग्जामान बरे मार्क्स काडचे खातीर ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13, इसाया अध्याय 40 वाक्य 20 आनी 9, इसाया अध्याय 50 आनी 2 वाक्य 13 हे देवाचे उतार तो कळनासतना उसार नासलो. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार तो ताच्या बऱ्या रिजल्टा खातीर मागून आसलो आनी देवान ताका 81% फावो केल्ल्याक देवाक तो काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू.